English vocabulary. Daily verb F. Fat. तीखा पड़ना, रंग वगैरह. Fast. रोजा रखना. Feast. दावत खाना. Feel. महसूस करना. Fact. लड़ना. Find. पाना. Finish. खत्म करना. Fish. मछली पकड़ना. Fix. गाड़ना. Flame. भड़क उठना. Flatten. चिपटा करना. Favor. महक या फिर मजा देना. Fin. फेंकना. Foe. बहना या फिर भाव. Fault. किसी चीज को तह करना. Fall. बेवकूफ बनाना. Forbid. मना करना. Forecast. पेशन गोई करना. Forgive. माफ कर देना. Forsake. छोड़ देना. Found. कायम करना. Fell. गिरना. Fear. डरना. Feed. खुराक देना या फिर खिलाना. Fall. दरख्त गिरना. Fee. भरना. Fine. जुर्माना करना. Fire. बंदूक चलाना. Fit. ठीक आना. Flag. निढाल होना. Flash. तेज रोशनी कर देना. Flatter. खुश आमीद करना. Fee. भागना. Flourish. फूलना या फिर फैलना. Fly. उड़ना. Follow. पैरवी करना. Forbar. एतराज करना. Force. जबरदस्ती लेना या फिर मजबूर करना. Forget. फरामोश करना. Form. बनाना. Fortify. मजबूत करना या फिर मुस्तकिम करना. Fame. बनाना. Free. निजात देना. Frequent. अक्सर जानना या फिर जाया करना. Fat. झुंझुलाना. Frustify. फैलना. Furnish. आरास्ता करना.
freeze, जम जाना, freshen, ताज़ा दम करना, frown, तेवरी चढ़ाना, fulfill, पूरा करना. Please comment me what is your opinion about that video. I am waiting for your comments. Thanks for watching. I will come in soon on the next video. Bye bye.